सगळ्यांक तुमकां मये मोगाचो नमस्कार. हांव फादर झेवियर ब्रगँझा, सेंट जोझफ वाज स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर ओल्ड गोवा हांगासर काम करता. म्हज्या मोगाच्या क्रिस्तांव भावा भयणांनो, इल्लोसो वेळ तुमचो हांव मागतां. कितें म्हत्वाचें सांगूंक सोदतां. जुनाचे 24 सांजवांव हाचें फेस्त सगळ्या दबाज्यान करचें म्हूण पवित्र सभा आमकां उलो मारता. आनी खऱ्यांनीच सांजवांव हाचें जिवीत, हाचें कार्य, हाचें मिसांव दोळ्या मुखार हाडीत जाल्यार ह्या मनशाक व्हडलो मान फावो. पूण दुखाची आनी लोजेची वोस म्हळ्यार 24 जुनाचे 24 तारखे भोंवतणी सांजवांच्या नांवान सांजवांव फिएस्ता, सांजवांव डांस, सांजवांव बॅश, कॉपेल कॉम्पिटिशन, टाय ब्रेकर कॉम्पिटिशन, ट्रेडिशनल गोवन डे, व्हडल्यो व्हडल्यो बुफे ऑर्गनायज केल्ल्यो आमी पळयता. हें सगळें कितें काय? सांजवांव हाचें भाग्यवंत ताच्या जिवितांत कसलेंच मोव जाना, कसलीच कुडीच भोग ना. असल्या मनशाच्या जल्माच्या दिसा ह्यो सगळ्यो कार्यावळी, तरेतरेचे डांस, पार्टयो, कॉम्पिटिशनां करून सांजवांव ह्या भाग्यवंत मनशाच्या जिवितांत न्हयच आमी अपमान करतां, पूण ताचें भाग्यवंतपण, ताचें माडतीरपण, ताची वडती उत्मीक मूल्यां आनी तत्वां आमी पांयां तळां मोस्तिता. ओ क्रिस्ती मनीस, असलें सांजवांच्या नांवान कितेंय करता समजूं येता, पूण क्रिस्तांव मनशां, कातोलीक मनशां अशें कित्याक करता काय? क्रिस्तांव मनशाक सांजवांची फावो ती ओळख आसली जाल्यार असो ते करचें नासले. आनी ह्याच पासत देवाच्या उतराच्या उजवाडान सांजवांव हाची फावो ती ओळख दिवंक हो म्हजो लान्वीक खालतो प्रयत्न. ताचें जिवीत इतलें म्हत्वाचें, सोडवणीच्या वावरांत इतलो तो म्हत्वाचो. चौगूय सुवर्तमानकार मातेव, मार्कू, लुकास आनी जुआंव हे चौगूय जाण सांजवांव हाचें जिविताचें खबर आपआपल्या सुवर्तमानान केल्ली आमकां पळयत दिसता. जुआंव कसो जल्मता, ताच्या जल्माच्या दिसा कितें जालें, ताचो शेवट कितें जालो हाची बारीकसाण लुकास आमकां आपल्या शुभवर्तमानान सांगता. अदीक करून लुकाच्या पयल्या आनी तिसऱ्या हावेस्वरांनी हें मेळटा. मोगाच्या भावा भयणीन, जुआंव बातिस्ताची अशी ओळख आमी घेवया, कित्याक ताची ओळख जितली आमी घेता तितली आमी ताका मान दिवंक पावतले. जुआंव बातिस्ताची आवय बापूय झाकारियास आनी एलिझाबेथ हीं दोगांय जाणां गो बायल देवाचे भिरांतीन देवाची सेवा करून जियेतालीं, पूण तांकां भुरगें नासलें. आनी तीं आतां म्हातारीं जाल्लीं, पूण देवाची सेवा तांणी साडूंक नासली. आनी एक दीस देवाच्या मंदिरांत झाकारियास देवाक धूप झळयताना देवाचो बडवो ताका भेट करता आनी हो संदेश ताका दिता. तुजी घरकान्न गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी तुवें ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. ही बोडव्याची उतरां आयकून झाकारियास घुस्पता त्या बोडव्याच्या उतरांचेर दुबावता. कित्याक? तो जाणा आसलो आपली बायल आतां म्हातारी जाल्या, गर्भेस जावपाच्या सांद्यांची शक्ती तिची सोंपल्या, ती आनी कशी गर्भेस जातली. त्या पासत तो दुबावता, पूण देवाक जाय आसलें हो आपलो संदेश झाकारियासान मानून घेतलेलो, आपल्या उतरांचेर विस्वास दवरलेलो. आनी त्या पासत देव झाकारियासाची जाप बंद करता, तो आनी उलोवंक शकना. झाकारियास दुबावलो, कित्याक? देवाच्यान कितें जायना अशें कांयच ना. देवाच्यान सगळें करूंक जाता. पवित्र पुस्तकांत हाचे विशीं जायते पुरावे मेळटात.
कोणा कडेन आयकूंक येयनासलें, तांच्या कानांक जेसून हात लायलो तांकां परतून आयकूंक आयलें. जल्मान कुड्डे आसले, तांच्या दोळ्यांक जेसून हात लायलो तांकां परतून दिसूंक लागलें. कितलींच वर्सां आरेन पडलोले तांकां हुकूम घातलो ते उबे जाले. मोन्नांतले मेल्ल्यांक सुद्दां जेसू हुकूम घालता ते परतून जिवे जातात. देवाच्यान कितें जायना अशें कांय ना, आनी देवाचें उतर फोटींग सांग जायना. सांगलोलें तशें, देवाचे बोडव्यान कळयल्लें तशें एलिझाबेथ गोरबेस जाली. एलिझाबेथ गोरबेस जातच तिच्या सव्या म्हयन्यांत जेन्ना मारियेक जेजूची आवय की खबर, बोडवो देवाचो बोडवो खबर दिता, तेन्ना ती खुशालकायेन आनी ताकतीन एलिझाबेथीच्या घराशी वयता आनी एलिझाबेथीक भेट कोत्ता, तिका नोमान करता. पवित्र पुस्तक म्हणटा जेन्ना मारियेन एलिझाबेथीक नोमान केलें तेन्ना एलिझाबेथ आख्खीच पवित्र आत्म्यान भरली. इतली पवित्र आत्म्यान भरली तिच्या कुसव्यांत आसलेलो बाळूक जुवांव खुशालकायेन उडी मारता. पवित्र पुस्तक हेंय सांगता, मारिया जेजूची आवय एलिझाबेथीशी 3 म्हयने रावली, म्हणटच जुवांव जल्मसर मारिया थंय आसा. देवाची आवय मारिया, जेजूची मांय एलिझाबेथीची आनी जुवांची सेवा केल्या. हो भुरगो जुवांव जेन्ना जल्मलो, सर काळ भरलो तेन्ना जल्मलो, तेन्ना अदीक व्हडली विस्मिता आमी पळयता. ताचे आवयक विचारलें ताका नांव कितें दवरचें, तिणें जुवांव म्हूण सांगलें. पूण जेन्ना लोक म्हणूंक लागलो तुज्या गोत्रांत तसलो कोण ना, तेन्ना ताच्या बापायची खुशी कितें काय म्हूण ताचे कडेन विचारलें तेन्ना ताणें फोलयेचेर एका कागदाचेर बरोवन सांगलें ताचें नांव जुवांव. आनी ताचें नांव जुवांव म्हणटाच ताका जो उलोवंक जायनासली ताची जाप बंद जाल्ली, तो उलोवंक लागलो. आनी झाकारियास पवित्र पुस्तक म्हणटा सगळोच पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडलें दिनवासनेचें मागणें देवाक उबारता. मोगाच्या बाबानो आनी भयणांनो, जुवांव जल्मलो त्या दिसा देवाची शक्ती थंयसर दिसती पडटा आनी देवाची वाकाणणी जाता. पूण आयज जुनाचे 24 तारखेर जेन्ना जुवांव बातिस्ताचो हो सांजुवांचो जल्म दीस आमी मनयतां, त्या दिसा तिचो बर्थडे सेलेब्रेट करता, त्या दिसा आमी कितें पळयता काय, जुवांव जल्मल्लो त्या दिसा देवाची शक्ती लोकांनी पळयली, लोक अजाप जाल्लो. देवाची शक्ती पळोवन, देवाची विस्मिता पळोवन झाकारियास देवाक वाकणटा. पूण आयज मनशां सांजुवांच्या जल्माच्या दिसा कोण सांजांव फिएस्टा, कोण सांजांव डांस, कोण कॉपेल कॉम्पिटिशन, टाय ब्रेकर कॉम्पिटिशन, रेन डांस आनी तरेतरेच्यो बुरश्यो वस्तू करतात. हें जुवांव बातिस्ताच्या जल्मांक सोंपता काय, जेन्ना क्रिस्तांव मनशां अशें जुवांव बातिस्ताच्या जल्माच्या दिसा करता हें कितें दाखोळ करता काय, क्रिस्तांव मनशांक आमकां जुवांव बातिस्ताची सारकी ओळख आसा काय. मोगाच्या भावा भयणीन, पवित्र पुस्तक जुवांव बातिस्ता विशीं हेंय सांगता, इज्रायलांक दिसती पडसर जुवांव बातिस्त अरण्यांत आसलो. इज्रायलांक दिसती पडसर तो अरण्यांत आसलो आनी अरण्यांत कितें सादें मेळटा तें खावन तो दीस काडटालो. पूण ह्या वर्सांनी तो आपल्या मिसांवांक, आपल्या कार्याक तयार जातालो. व्हडलें मिसांव ताका आसलें, देवाच्या राजा विशीं पुरगोटणी करची ताणें आसली, सुडवणदाराची मारोग तयार करूंक, सुडवणदाराची वाट नीट करूंक ही जबाबदारी ताका आसली. आदी फुडें सांगलोलें इसायासान जें सांगलोलें, अरण्यांत एक ताळो हाड्डतलो, एक मनीस बॉम्ब मारतलो, सुडवणदाराचो मारोग तयार करात, सुडवणदाराची वाट नीट करात, ज्या मनशाची इसायासान खबर केल्ली तो मनीस जावन आसा जुवांव बातिस्त. प्रवाद्यांनी पुरगोटलो तो, देवाचो खेरीत कार्य, देवाची खेरीत येवजण ताची सवय आसली आनी तो देवाचे येवजणे प्रमाणे आपल्या वावराक तयार जाता. इज्रायलांत दिसती पडसो तो अरण्यांत रावलो, जेन्ना दिसती पडलो तेन्ना जॉर्दान गांवां लागीं
जे गांव आसले त्या गांवांनी तो मन बदलण्याचे स्नान पुरगोटीत देवाचे राज पुरगोट्टा. सगळ्या मनशांक आपल्या सुशी येतोल्यांक तो सांगता, प्राचीत करात, मन बदलात, देवाचे राज लागी पावला. सोडवंडार येवचो जालो, सोडवंडाराचो मारोग तोया नीट करात, सोडवंडाराक तुमचे भितर घेवंक, तुमच्या जिवितांत स्वागत करूंक ताची वाट निटूर करात. कितेंय आडकोळी आसात, पातोक आसा, ते सोडून दियात. आनी आयज ताच्या जल्माच्या दिसा आमी क्रिस्तांव मनशां करता कितें काय, ताच्या जल्माच्या दिसा करता. तो सांगतालो, प्राचीत कर, मन बदल, सोडवंडाराक तुज्या काळजान घे. आनी आयज आमी कुडीक धादोसकाय दितात पळय तसल्यो, कुडीच्यो मौजेच्यो कार्यावळीक आमी तेंको दिता. मोगाच्या भावानो भयणांनो कितें करताय आनी कितून वांटो घेताय ताची ओळख घे. कितें करताय आनी कितून वांटो घेताय, कसल्या कार्यावळीन तूं सांगात करताय तें जागृत जा. देवाचें उतर आमकां शिडकायता, देवाचें उतर आमकां शिडकायता. स्तोत्रांचें पुस्तक म्हणटा, स्तोत्र 105:15, म्हज्या माकलोल्याक आतलाय नाकाय, म्हज्या माकलोल्याक दुखय नाकाय. मोगाच्या भावानो आनी भयणांनो, जुआं बातीस देवाचो माकलोलो, आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना तो माकलोलो. ताचे ताका व्हडलें मिसांव दिवन संवसारांत पाठयलोलो. देवाची खेरीत येवजण ताची सव्या आसली आनी देवाक ताणें आपल्या जिवितांतल्यान मान दिलो. आनी आयज आमी ताचें नांव ओगडायता, ताचें नांव बोस्टायता, ताची मुल्यां, ताची तत्वां, ताचें माडतीरपण आमी एके भाशेन पांयांत वळा मोस्तिता. हो देवाच्या मुणयाऱ्याक अपमान न्हू गाय. हें जेन्ना आमी करता तेन्ना देवाच्या मुणयाऱ्याक आमी दूख दिनाव गाय. भावानो आनी भयणांनो, देवाच्या मुणयाऱ्यांक दुखय नाकात, देवाच्या मुणयाऱ्यांक अपमान करूं नाकात म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. दुसऱ्या उतरांनी, देवाच्या मुणयाऱ्यांक आमी दुखयलें जाल्यार, तांकां अपमान केलो जाल्यार म्हजेंच वायट जावंक शकता, म्हजेंच निसणटण जावंक शकता. भाव भयणीनो, दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत पयल्या हावेसोरांत 13-16 ओळ हांगासर एकलो तरणाटो दाविदाशी येता आनी खबर दाविदाक दिता. सायबा म्हणटा, सायबा, सावलूक हांवें जिवेशी मारलो. ही खबर आयकतांच दाविदाक दूख जाता, कित्याक दावीद जाणा आसलो सावलू जोरी मातसो वायट मनीस, पूण तो देवाचो माकलोलो. आनी तेन्ना दावीद ह्या तरणाट्याक म्हणटलो, तुवें ताचो जीव काडलोय, तुवें ताचो जीव काडलोय देखून, देवाच्या माकलोल्याक मारलोय देखून तुजेंच तूं तुजें फर्मण मारून घेताय, देवाची खास मागोन घेताय. भाव भयणीनो, आमी देवाच्या माकलोल्याक दुखोवचो न्हय. जुआं बातीस देवाचो माकलोलो, देवाचो माकलोलो म्हणयारी तो, ताचो मान ताका दिवया. भाव भयणीनो, ज्यो वस्तू जुआं बातिस्ताक बिलकूल सोबना, ताच्या भाग्यवंतपणान बिलकूल सोबना, परते जाल्यार ज्यो वस्तू ज्यो कार्यावळी जुआं बातिस्ताक अपमान करता त्यो जाता तितल्यो पयस दवरूंक वावरुया. दुसरो कुत्ता म्हूण आमी करच्यो न्हय. भाव भयणीनो, आमकां एक जबाबदारी आसा, आमकां क्रिस्तांवांक कातोल मनशाक एक जबाबदारी आसा. सगळ्यो मौजेच्यो वस्तू, कुडीक धादोसकाय दिता तसल्यो वस्तू पयस दवरुया. भाव भयणीनो, जुआं बातीस देवाच्या राज्याचो पुरगोटणार, देवाच्या राज्याचो पुरगोटणार. तो बरीं बरीं जेवणां करात म्हूण, बरें बरें डांस करात म्हूण, बरो बरो सोरो पियात म्हूण तो असलें सांगना. ताणें आपल्या जिवितांत केन्नाच बरीं जेवणां करूंक ना, पाटयो करूंक ना, सोरो लागणें ताणें आपल्या तोंडार घेवंक ना. जाल्यार आमी एक क्रिस्तांव अशें कित्याक करता काय? असलें नेणारपण जें आमकां आसा तें सोडून दिवया. आनी उदीक आनी उदीक देवाच्या मुणयाऱ्या सोवें, ह्या भाग्यवंत मनशा सोवें, जुआं बातिसा सोवें आमची जबाबदारी ओळखून घेवया. ताणें म्हटलें, ताणें जेजूक बोड्डाक म्हणलें, ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. भाग्यवंत मनीस तो,
तो इतलो भगिवंत इतलो भवार्थ आसलो देवाचे शक्तीचेर तो म्हणटालो लोकांक शिकवण दिताना तो म्हणटालो देवाक तांक आसा ह्या फातरांतली अब्रामांक सोसोत उत्पन्न करूंक अब्रामांक सोसोत उत्पन्न करूंक देवाक तांक आसा इतलो देवाच्या शक्तीचेर ताका भवार्थ आसलो पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस तो आमी ताचे भाशेन भावार्थाचे फोलेर जावया भाग्यवंत जुआ बातीस भावार्थाचो फोलेर देवाच्या राज्याचो फोलेर स्वताचो फोलेर भाग्यवंत जुआ बातिस्ता भाशेन तो जसो भावार्थाचो फोलेर जालो तो जसो लान्विकायेचो फोलेर जालो तो जसो देवाच्या राज्याचो फोलेर जालो तशें आमी बऱ्या तत्वांचे बऱ्या मूल्यांचे नमुणे जावया ताची देख घेवया आनी ताचे भाशेन आमी जेजूची जेजूचो पाटलाव करुया देवाचें राज परगट करुया देवाचें राज बांदुया चेत दिवन आयकुले देखून काळजांत देव बरें करूं.